म्हाका जाल्यार जाय होलसेल जे पळय हाय गाड्याचेर जावं हे रस्त्यार सगळीं लामाणी जो रस्त्यार देखून विकताय तांकां बंद कर म्हूण. आमी आतां 20 दीस जाले मुन्सिपाल्टी कडेन गेलोले, सगळे आमची बायलां आनी आमी सगळे एकठांय जावन की हें सगळें होलसेल आहा तें बंद करचें म्हूण. जाल्यार ते दिसांक आमकां शिंवोन इन्शुरन्स दिलोलें की आपूण 2 दिसां भितर ऑर्डर काडून हें सगळें बंद करता म्हूण. तेज उपरांत 2 दीस बंद उरलें, परतें चालू जालें. सो हांव सीओक सांगूंक सोदतां, सीओ आनी आमचे मुन्सिपाल्टीचे आनी आमचे सगळे आमदारांक सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की हें जें पळय इनलिगल जें पळय नुस्तें धंदो चालू आहा तो बंद करचो. कित्याक फीश मार्केटान आमच्या नुस्त्याक व्हरपाक कोणूय न्हय. सो हांव मागता आमकां जायें आनी तशीच एक गाडी वास्को स्पोर्ट्स क्लबा कडेन जेन्ना सीओन म्हणलेलें ह्यो ज्यो पळय नुस्त्याच्यो आमच्यो फिशरीच्यो ज्यो पळय गाडी दिले त्यो सिटी सोडून 2 किलोमिटर पयस आसपा जाय. आयज ही गाडी हिंगाच आहा, हें कितें कितें चल्लां? ही गोवोरमेंटाची गाडी, गोवोरमेंटाक लागू जायना. सो हांव मागता ही गोवोरमेंटाची गाडी जाल्यार देखून ही 2 किलोमिटर पयस दवरची गाडी. आनी हें जें पळय जितलें इलिगल चालू आहा आयज जें पळय सीओन 2 दीस जाले हांवें चोयलां, 2 दीस जाले सीओन बरें एक्शन घेयलोलें आहा आनी हें होलसेल बंद दवरलेलें. अशेंच हें फॉर एवर उरपाचें, हें चालू जावपाकूच जायना केशेंच. कित्याक तें इनलिगल विकताय नुस्तें आनी रस्त्यार नुस्तें विकपाचें रायटूच ना. फीश मार्केट आहा वास्कोन, बऱ्यांतलो बरो मार्केट आहा, ते मार्केटान बसोन विकपाचें. आमचें जें पळय आमी गोवोरमेंट पेयर, हे पे कोण नाय गोवोरमेंटाक पे कोत्ताय बायलां नुस्तें मार्केटान बसोन हे इनलिगल विकताय. तांकां लागून हांकां बंद करपाकूच जाय आनी हांकां केसलेंच लायसन बीन पास करचें न्हू म्हूण आमचो डिमांड आहा. मार्केट ह्यो जावपाकूच जाय, कित्याक मार्केटांतले आमची जी भयणी आहा ल्हानपणासून जे नुस्तें घेता, खाऱ्यावड्याची जावं खंयची आमची नुस्तें विकपी आहा तांकां खंय तरी एडवान्स पद्दतीन, म्हणजे आयज काल एक शॉप नुस्तें विक्री करता तो जागो खंय तरी डिसेंट आसचो, हें सगळ्यांकूच जाय. आमी कोणाचे अगेन्स्ट ना आनी आमी ती सारकी आमकां ही सारकी as a councillor as a representative खंय तरी बरें एक तांकां मार्केट बरें मेळचें म्हूण आमकां एक आशा आहा की ती बऱ्या मार्केटान बसची, नाजाल्यार थंय सगळीं बसता थंय बरें मॅनेजमेंट ना, उदक खंय घाण दिसता. सो एक खंय तरी डिसेंट आनी क्लीन हायजिनीचे पद्दतीन एक बरें मार्केट जाल्यार ती खुशी जातली, तेंचो धंदोय बरो चलतलो, वेव्हारूय बरो चलतलो आनी ते दिसपाकूय बरें दिसतलें. As a part of construction of new market आमी पयलींच आमचे भाव भयणां नुस्तेकार आहा तांकां आयडेंटिफाय केल्या आनी तांकां आयडेंटी कार्ड दिल्या, आयडेंटी कार्ड दिला. दुसरें म्हटल्यार जेंचो एक मुख्य हेतू आसलो की होलसेल फीश मार्केट होलसेलर आसले तांकां आमी हें करपाचें म्हणून काडपाचें म्हणून, त्या प्रमाणे आमी एज पर मुन्सिपल एक्टा प्रमाणे तांकां आमी नोटिसा सर्व केल्ल्या आनी 48 आवर्साचो टायम दिल्लो, ते बी करतले आमी. आनी तुमी नवें शेड बांदला तरी ताका वेंडरांक बी व्हरून दाखयला नवें शेड बांदल्या ती? नवें शेड आमचें ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आहा आनी तेंच्यांनी पळयल्लें आहा आनी ते तेतून सॅटिस्फायड आहा सारकें. आतां वेंडराचें आनी कितें उरलें तुमचे कडेन उलोवप जालां बी आनी फुडें फीश मार्केटाचेर? फीश मार्केटाचें उलोवप म्हटल्यार तेंचें तें एकूच हें आहा, तेंचें एक मेन इशू तोच आहा, तेंचो होलसेलर आहा तेंकां बंद करपाचें म्हणून आनी आमी तेंकां एज पर हें तेंकां नोटीस सर्व केल्ली आहा. दामूबाब खंय तरी होलसेलर बोवाळ घालता की तांचो एक बिजनस वयता म्हणून, ते तुमचे कडेन बी मेळपाक येयल्ले? ना.